आनी वडोवपाक म्हणपाक खंय चार करून पावला खंय. मागीर हेणी 4.5 केले. पण खातो कोण? हो खावपा, हो खावपा ना, डायरेक्टर खावपा ना, चोर दुसरेच मंत्री खावपाचो. आनी हो भोगता कर मागीर येयले. मागीर आमगे डिमांड आसलो जे पळय आतां इल्लिगली जाला विदावट खरें म्हळ्यार टेंडर करता करता जाल्यार एम्पेनल तेगे पॅनलाचेर तेगे हें आसात, वेंडर्स आसात, तांकां सगळ्यांक घेवन तो टेंडर करप. एकट्या तूं नॉमिनेट करूं शकना कित्याक डिजास्टर न्ही, एमर्जन्सी कितें करपाक काय न्ही तें, कोण हांगा आपत्कालीन न्ही तें. एका तुमकां आतां एक कितें वर्सां तुमी करता योगा? 12. तुमगे मेल्ल्या कडेन 11 वर्सां एस्टिमेट ना रे मेल्ल्या कडेन. कोणा फुडें ते भुरगे, आमी भुरगे रे, हे भुरगे, हे भुरगे प्रत्येक म्हयन्या वर्सा एस्टिमेट. चल, ह्या वर्साक 1 रुपया 2 5 रुपया वाडटले, बटाटवडे 50 रुपया जातले ना न्ही. मागीर हे चोर कशे प्रकारे खाता पळय गोंयांक. आनी आमी वायटी म्हणटा पळय आमकां आमगे भुरग्यांक ही वायटी मेन, ही वायट आमी पयलीं काडपा जाय. आज पर्यंत आज हें एकूच सापडला आनी हेतून स्पोर्ट्सान हाड थोडी ना. जना तुमकां 4.5 कोटी कोण खंयचे ऑफिसान स्टाफान सांगलें. प्रूफ? आतां मेळटलें, सगळें मेळटलें, सगळें मेळटलें, सगळें मेळटलें. तांकां आन्सर करूं. सगळें मेळटलें, सगळें मेळटलें. एस्टिमेट कित्याक काडूंक ना तो आन्सर करूं. बील येवंकूच ना म्हणटा. बिल सगळें कळटलें. लास्ट इयराचें, लास्ट सगळें कळटलें. इयराचें दाखयना. आज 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 गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी, सगळे आमचे फ्रंटल, सगळे डिपार्टमेंट, सगळे आमचे कार्यकर्ते, आमचे काँग्रेस पक्षाचे ट्रू सोल्जर्स, वॉरियर्स, सगळे आज आमी हांगा टॅक्स पेयर्साचे पैशांची चोरी चल्ला हे तेंचो पर्दा फाश करपाक आज आमी हांगा आयिल्ले. Yoga day, International Yoga Day celebrate करतात आणि एव्हरी इयर जाता, 12वो वर्स हो. आणि लास्ट इयर सुद्धा जेन्ना हो प्रोग्राम हेच्या खातीर टेंडर सुद्धा जाल्ले, टेंडरिंग, बट ह्या वर्साक तेणे टेंडर करूं ना. ते एम्पॅनल्ड खंयचे तरी कंपनी काडून तेणे दिला. आनी नोट आसा की अमक्याच मनशान, तेंच्याच मुख्यमंत्री का मंत्र्यान कोणे तरी सांगला की दिवपा म्हणून. आता हे केन्ना जाता? When there is favouritism, when there is partnership of the ministers with a particular company. कित्याक तांकां काडून दिले म्हणजे तांकां डायरेक्ट मेळ्ळें, nobody to question, no tender. जाय तितले 10%, 20%, 30% लायात, सोडात, सँक्शन आमी बील करता म्हणून तुमकां. आनी तांकां बोल्सां आपली भरपा मेळ्ळें फ्रॉम टॅक्स पेयर्स मनी. हे तेंचे उद्देश आशिल्ले, हे हेंचे जावपाचेय आशिल्ले until we intervene now and we have stop the process. तांकां गरजूच नाशिल्ली हे करपाक. ही एक्च्युअल वायटी म्हणटा, किडे म्हणटा पळय ते हे हे पोकळून पोकळून टॅक्स पेयरचे पयशे खाता. आतां तांकां कळ्ळां की आमी 3-4 म्हयन्यान आमचो सरकार पडपाचो आसा. आमी जितले मेळटा चान्सीस, ऑपॉर्च्युनिटी खावन सोडपाचे, बटाट वड्याचे सुद्दां पयशे वाडून खावन सोडपाचे, हे तेंचो उद्देश जाला. Because तांकां आतां कळ्ळां की आमचो आतां बीजेपीचो आतां सत्यानाश जावपाचो, डी एंड जावपाच्या आनी हो सरकार पडपाचो आहा. पूण तांकां आतां बटाट वडे, उदक, मेट कितें मेळटा तेजेर ते कमिशन खावपाक सोडटा. सो ही लाचार, भ्रश्ट जुमला पार्टी एक्सपोज करपा आयिल्ले, एक्सपोज जाल्या. आनी हो ऑफिसर जो आसा तो आमकां दिसता की बाबा हो प्रामाणीक आनी अनइंटेन्शनली, इंटेन्शनली खबर ना, ही ऑल्सो समवेर तेजे तोंडा वयल्यान आमकां सगळ्यांक कळटालें, मिडियान कॅप्चरूय जाला की बाबा हेच घोटाळ्यांनी या आनी खुबशे इव्हेंट जाले तेय सांगता म्हणून आमी तुका. सो हेतून कळटालें की तो ऑलमोस्ट आमकां आनी सांगपा दिवपा आशिल्लो इन्फॉर्मेशन. हांव ताका वालोर म्हणटा आनी I request him to expose them, कित्याक 4 म्हयन्या, 5 म्हयन्या खातीर हो सरकार आसा, खावपा सोडटले. आनी हे पयशे तुमच्याच, तुमच्या रिलेटिव्साचे सुद्दां, हे ऑफिसर सांगता, तुमच्याच लोकांचे सुद्दां, कित्याक हे सगळे आम गोंयचे जनतेचे पयशे. सो आमी अशेच एक्सपोज करत रावतले. फुडचे कितें आहा ते मातसो मोदी अमरनाथ सर सांगता. मेमोरंडम कितें दिल्लो? आमी तेच सांगता, बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी तुमकां कळ्ळ्या. गोंयच्या पुराय जनतेक आतां कळ्ळें की योगा आमकां बरें मार्गदर्शन दिता, योगा मनशाक बरें करता, योगान चोरी करपाक शिकयना, योगा भ्रश्टाचार करपाक शिकयना, योगा मेंटल बॅलन्स बरो दवरपाक शिकयता. पूण आयज ह्या सरकाराचो आनी ह्या सिस्टमाचो आनी ह्या बीजेपीचो थंय हेंची लूट आहा. सो बाकीच्या डिपार्टमेंटाचे आयज तुमकां सांगिना, आमी थोड्याच दिवसांनी परत दुसऱ्या डिपार्टमेंटान वयतले हेंकां एक्सपोज करपाक. सो आमी आयज जे तांकां मेमोरंडम दिलां, आमी डिमांड कितें केलां की हेड वायज एक्सपेंडिचर दिया, ट्रान्सपरन्सी सारकी आसुनी, कितलो खर्च जालो, कितलो तुमी एस्टिमेट आसलो तुमचो, तेंची बिलां कितली येयली. आनी ताका आमी सांगलां जो पर्यंत आमी आयज आमी येयल्या गोंयकारांक रिप्रेझेंट करता, जो पर्यंत आमी सॅटिस्फायड जायना तो पर्यंत बिलां पास करपाची ना. जर केली जाल्यार ती महाचोरी म्हणून आमकां कळटली. सो आमी मागला की तुमी आरटीआयच्या उतरां आमकां सारकें दिवना, तुमी सारकी म्हायती आमकां दिवची आनी जितले तेंचे काम जालां तेंय मेन्शन केलां. ह्या कामाचे सगळे हेड वायज आमकां कावंट दिवचो, हिशोब सारको आमकां दिवचो. योगा डे इमर्जन्सी हे 12 12वें वर्स ह्या इव्हेंटाचें जाल्यार लास्ट इयराचे अजून पर्यंत फायलीर कित्याक ना? अजून पर्यंत तेणें बील काडूंक ना का बील गेलें? आतां आरटीआय जी घातल्या पळय, तेजेर सादे क्वेश्चन विचारल्या, कितले अप्रुवल सँक्शन जाले, कितले तुमी केले की एस्टिमेट तुमी एक वर्स लास्ट इयर योगा अशें 11 वर्स पयलीं जाले, तुमी अजून एस्टिमेट काडिना की कितले एक मॅटीक मेटाक कितले पडटा. सो हो एक्चुअल क्वेश्चन is that. आणि जर तेका तेजें काम करूंक जायना, बटाटवड्याची रेट आमी दिवंक रेडी आसा. पुलीस डीआयजी सगळ्यांनी नोटीस करून घेयात. एक निषेध करता आमी. सुप्रीम कोर्टान ऑलरेडी थंय कॉग्निझन्स घेतला, भुरग्यांक मारल्यात म्हणून. आणि इतले काय आमी वीक ना की तुम्ही पांच पुलीस हांगा घालतले, आमकां बडयतले, आमी ओगी रावतले म्हणून. Thank God that the media was there and media has seen how peacefully we have come. We have come walking from 2-3 kilometre आमी चलून आयल्या आनी घोशणा घालूना कित्याक भुरगीं आसतात, आमकां आमकां तकली आसा. We are the members and leaders of Indian National Congress. आमकां कल्चर खबर आसा. आयले तेन्ना तुमी पळयलां आसतलें, आमकां भितर वतासना आमकां कशें अटॅक केलो, जेलाक सकयल उडयलो. हे पळय, दाराक लागून हे पळय बोट सुजला. ही कितली दादागिरी! आनी पुलिसांक आमी विचारूंक सोदता, आमकां आन्सर दिवपाक जाय. हेजे कडेन आन्सर नाशिल्ले. आतां सगळ्यांनी सांगलां तशें, he was very nervous. Last सांगता, कितें खरें आसा तें कळपा जाय. Truth should come out because again I am saying, हे योगा डेवाची नाटकां केल्या पळय, हांगा कोण तरी, I don't know who is that, एक फेवरिझम केल्लें आसा, एकल्या मनशाक दिला, तेय सीएमाचे नोटार नोट. यूज तुझे मन, बुद्धी, तुझे अहंकार आणि आत्मसाक्षात्कार करपा खातीर योगा दिसभर जाले. करचे. नर से नारायण पर जाने की यात्रा म्हणजे योगा. आणि या योगाच्या नावाचेर this is ancient free gift given by our saint. आणि ह्या लोकांचे नाव पतंजली आसा, भितर वशिश्ठ आसा, मागीर मुक्तानंद, बाकी सगळ्यांनी दिल्ली फ्री गिफ्ट आसा. हेतून फ्री गिफ्टां भितर तुमी तुजे पयशे जर इन्वॉल्व करता जाल्यार तेचेर आमचो निशेध आसा. राम मंदिर चोरता हे कांयच न्हू. हे ह्या लोकांनी योगाच्या नांवार पयशे काडप म्हणजे आमची एन्शंट जी लिगसी आसा ती सांबाळपा जाय. आनी योगान अशें दाखयलां की ती तितून म्हणटा ती हॉनेस्टी आसपा जाय, तुज्या भितर अहंकार आसपा जायना, तुज्या भितर प्रेम आसपा जाय आनी तुज्या भितर सत्य आनी चोरी करप ना. तुमी तितून तितून तुमी लूटमार मारता, तितून तप करपाक जाय तुवें. तुमचे तुमी अस्तेयाचें पालन करूंक जाय, चोरी करूंक जायना. मागीर तुमी ब्रह्मचर्य करूंक जाय, समर्पण करूंक जाय. म्हणजे योगान साक्षात आत्मसाक्षात्कार करूंक जाय. व्हडली व्हडली तुमी व्हडल्या देव हेची सांगता, धर्माची नांवां सांगता आनी योगाच्या नांवान लूट करता, तेचेर आमचे निशेध आहा. हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन, योगाच्या नांवान एक पयसो खावप न्हू, पण आमी तुमकां प्रॉमीस करता, आमचे गोवोरमेंट हेच काँग्रेसीचे जाल्यार योगाच्या नामाचेर आमी एक बी पयशे खावचे